देशांतलो दर एक नागरीक हो पयलो भारतीय असून भारताच्या धार्मीक एकतेचें रक्षण करपा खातीर नागरी आनी धार्मीक फुडाऱ्यांनी एकठांय येवन काम करप गरजेचें आसा अशें कार्डिनल फिलिप नेरी फेराव हांणी म्हणलां. आयतारा राजभवनांत कार्डिनल फेराव हांचो राज्यपाल पी. श्रीधरन पिल्ले हांचे हस्तुकीं सत्कार केलो. त्या वेळार ते उलयताले. गोंयचे आर्च बिशप फेर्राव हांकां 27 ऑगस्ट दिसा पोप फ्रांसीस हांणी कार्डिनलेट म्हूण पदोन्नती दिले उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां अभिनंदन करपी पत्रूय धाडिल्लें. आयतारा जाल्ल्या राजभवनांतल्या कार्यावळींत राज्यपाल पिल्लै हांणी धर्मनिरपेक्षता हो भारताच्या संविधानाचो मूलभूत भाग आशिल्ल्याचें सांगून फेर्राव हांचो भावना सामायिक केल्ल्यो. हे वेळार देशभरांत उफाळून येवपी धार्मीक प्रवृत्ती विशीं लेगीत कार्डिनल फेर्राव हांणी खंत उक्तायल्ली. I think our first identity is Indians. We afterwards may be from MP, UP, Kerala, Goa, Tamil Nadu. I think we are Indians first. And I think this is what holds us together, that we are rooted in our Indian ethos. And as the governor was saying, India has been a country that welcomed all religions, all languages, all cultures. And we have celebrated our diversity. Even in Goa, though the Portuguese were here for centuries, we always remain Goans, whatever may be our language, our culture, our religion, and I think we shared in our festival. And I think it's our common responsibility, whether civil leaders, religious leaders, to work together to preserve this beautiful treasure that India has always been down centuries.